आज आमच्या देशाच्या संविधानाचो शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाजी जयंती. हांव ताज्या स्मृतीक अभिवादन करतां. कोरोना व्हायरसाच्या रुपान एक मोठे भीषण संकट आज संपूर्ण देशा मुखार उबे राविल्ले आसा. गोंयकारी ताका फुल्ली फायट करतात. आतां एक गजाल तातूंतल्यान आनी एक प्रश्न उपस्थित जाला, तो म्हणजे जे सी फेरर्स आसात, जे आमचे तरणाटे भुरगे बोटीचेर वेगवेगळे कडेन आसात, तांचो एक प्रश्न आज संपूर्ण गोंय राज्याच्या मुखार उबो आसा. कांय दिसा पयलीं म्हजे कडेन खुबश्यो बायलो, तांचे आवय बापूय म्हाका येवन मेळ्ळे आनी तांणी सांगलें की आमच्या भुरग्यांक कितेंय करून तुमी परत हाडपाचो प्रयत्न करात, कारण तांची परिस्थिती वायट आसा. बोटी वेगळेवेगळे कडेन दवरिल्ल्यो आसात, तांकां खंयच्या कोर्टांत लोक घेना. आनी ताज्या फाटल्यान म्हाका सी फेरर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष बाब डिक्सन वाज आनी ताजेय वांगडी तांणी येवन म्हाका थोडे इन्फॉर्मेशन दिलें. हांव मागीर आमचो एनआरआय कमिशनर नरेंद्र सावयकारा कडेन उलयलो, ताणें म्हाका सांगलें की आपूण प्रयत्न करता, आपलो प्रयत्न चालू आसा. चीफ मिनिस्टरांनी स्टेटमेंट केलो की ताजोय प्रयत्न चालू आसा आनी ताणें मॅटर स्टेट सेंट्रल गोवर्मेंटा कडेन घेतिल्लें आसा. हांव श्रीपाद नायक केंद्रीय मंत्र्या कडेन उलयलो, ज्या दिसा व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाच्या थ्रू तांची कॅबिनेट आशिल्ली, ताणें म्हाका एश्योरंसूय दिलें की आपूण व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगान जेन्ना कॅबिनेट मिटींग जाता तेन्ना आपूण हो प्रस्न प्रधानमंत्र्याच्या मुखार मांडटा. आनी ताणें म्हाका परत मागीर मॅसेजी धाडली की आपणें हो प्रस्न प्रधानमंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिलो. ताज्या फाटल्यान हांव गव्हर्नराकय वचून मेळ्ळो. ताज्या मदीं खुबश्यो भुरग्यांनी म्हाका वॉट्सएप मॅसेजीस धाडल्यो. एक दोन भुरग्यांनी म्हाका फोन करून सांगलें की परिस्थिती पयली भशेन ना, आतां परिस्थिती कदाचीत बिगडपाक शकता. हांव गव्हर्नराक वचून मेळ्ळो. गव्हर्नरान म्हजें सगळें म्हणणें आयकून घेतलें आनी गव्हर्नरान म्हाका एश्योरंस दिलें की आपूण प्रधानमंत्री आनी केंद्रीय एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टरा कडेनय उलयतां आनी तांकां आपुणूय परसू करतां. ताणें जर आनी म्हाजें उतर घालें जाल्यार राज्य सरकाराचो प्रयत्न आनी ताका गव्हर्नरांनी जर उतर घालें जाल्यार तें आनी मातशें सप्लिमेंट जाता आनी तातूंतल्यान कितें मार्ग येवपाक शकतलो अशें म्हाका दिसता. आज हांवें म्हाका सगळे डिटेल्स सी फेरर्स असोसिएशनान दिल्ले, ते सगळे डिटेल्स हांवें कंपायल करून हांव आज एक प्रधानमंत्र्याक ते डिटेल्स फॉरवर्ड करतां. ताका एक हांवें लॅटर बरयलां आनी एक डिटेल्स हांव परत गव्हर्नराक सबमीट करतां. तातूंतल्यान एक आमची अपेक्षा आसा की आतां ते भुरगे सांगता त्या कोतान थोड्या राष्ट्रांनी आपल्या लोकांक व्हेल्यात, परते व्हेल्यात. म्हणजे आतां ते म्हणटा त्या कोतान फिलिपायन्सान आपल्या लोकांक व्हेल्या, मागीर हांणी व्हेल्या आपल्या लोकांक इंडोनेशिया. तांची अपेक्षा आसा की इंडियेनी आपल्या लोकांक परत मायदेशाक हाडचे. म्हाका दिसता हांव पयलीं म्हणजे ह्या असोसिएशनाक परबी दिता की असोसिएशन कंटिन्युअसली तांचो इश्यू फॉलोअप करत आसा सगळ्या लेवलाचेर, स्टेट लेवल, गव्हर्नर्स लेवल किंवा आमदारांक मेळप, प्रत्येका कडेन ते फॉलोअप करता आनी म्हाका दिसता तांच्या प्रयत्नाक आज नाल्यार फाल्यां यश मेळटलें अशी हांव अपेक्षा करतां.